नमस्कार, हाँ नीता शिरोडकर मयडम बामोड्यासून उलयता। सद्या हे जो तुमकां जागो दिसता तो एक्चुअली हो जागो हरशी पयली एक डंपिंग एरिया कशी आसली। हांगा सगळे लोक आपले गार्बेज हाडून उडयताले, सगळ्यांक हांगा घाण करताले। सो आमी सगळे गांवच्या लोकांनी मेळून एक प्लॅन केलो की हांगा सगळे क्लीन करया, दोन बेंचीस घाले आनी एक धाकटुलेशें गार्डन करया आनी एक चिल्ड्रन पार्क कसो करया भुरग्यांकूय खातीर आनी वयस्कर मनशां खातीर पासून। कारण अशें जाले उपरांत मातशी ती घाण तरी पयस जाता, कित्याक सगळे लोक हाडून हांगा गार्बेज उडयताले रातचे आनी तेच गार्बेज सुणे आनी माजरां सगळीं रस्त्यार हाडून उडयताली। येतना वयतना गाडयांकूय प्रॉब्लम जातालो आनी जे मनीस चलतात रस्त्या वरसून तेंकाय सगळ्यांक प्रॉब्लम जातालो। सो आमी सगळ्यांनी मेळून चार लेबर हाडले आनी सगळे क्लीन करून हांगा आमी चार बेंचीसूय घातिल्ले आनी सगळे आमी एक पार्क कसो केल्लो। पूण हो पार्क जाले उपरांत एक प्रॉब्लमूय आमकां येयलो, कित्याक आमी जाणा न्ही सगळ्या कामांक जे जे जाग्यार आमी बरें काम करूंक वयतात थंय कसले तरी अडखळ येतातच। तशेंच आमकां आमच्या हे सायडीन हे पार्काच्या फाटल्यान तुमकां हांव सगळ्यांक आतां दाखयतां, मातशें लक्ष पळयात दियात। हो जो जागो आसा हो एक्चुली हांगाच एक रेजिडंस आसा, तो रावपी मनीस हांगासलोच आमच्या देगेचोच। तेणें हांगा हे पळय आमचेर हांगा ऑब्जेक्शन हाडलां की ही वाट ताका जाय आपली व्हडल्यो गाडयो फोर व्हिलर मीन्स आपले हॅवी लोडेड माल सगळे हांगासून व्हरपाक लागून, मीन्स सिक्स व्हिलर्सूच म्हणल्यार जाता हांगासून व्हरपाक येवपाक ताका ही वाट जाय अहें म्हणून ताणें आमचेर ऑब्जेक्शन हाडलें। ते भायर तो एकटो आपल्या मानायेन घेवन हांगा दादागिरी करपाक येयलो, आमकां हे सगळे बँचीस हालोवपाक लायले आनी एक बँच ताणें हालून उडयलो लेगीत। पूण आमी सगळो गांव एक जाले उपरांत तो भिलो आनी हांगासलो तो न्हांवन गेलो। त्या उपरांत ताणें डायरेक्ट पंचायतीन वचून आमच्या अगेन्स्ट कंप्लेन केली की आमी इलिगली पंचायतीचे बँचीस हाडून हांगा घातल्यात। पूण एक्चुली आमी इलिगली हाडूंक नासले, आमी एका पंच मेंबराकूच तेंच्याच पंचायतींतल्याच पंच मेंबराक आमी कन्विन्स केल्लो आनी ताणें आमकां हे बँचीस हाडून हांगा प्रोवायड केल्ले आनी ताजी हेल्प घेवन आमी एक्चुली हे सगळे घातिल्ले। पूण तरी आसतना पंचूय सरपंच आमची आसा ती रिलेशनाचेर गेली, ती बेळेकर आनी हो जो कंप्लेन करपी मनीस आसा तोय बेळेकर, सो रिलेशनान वळखून तिणें आमकां फाट केली गांवच्या घरांक आनी हांगा येवन तिणें आमकां हे सोंपे हालयात म्हणून धमकी दिवन गेली। ते बरोबर तिच्या वांगडा जी सॅक्रेटरी आसली ती पासून आमचे कडेन हांगा येवन वाज करूंक लागली, प्लस आपूण गोवमेंट सर्वंट गोवमेंट सर्वंट अशी करून तेणें आमकां धमकी लेगीत केली, मिन्स पुलीस कंप्लेन करता तुमकां सगळें अरेस्ट करता अशें पासून तिणें आमकां हांगा येवन सांगलें। आनी ते ही सगळे इन्सिडंट जाले उपरांत एक 10 दिसांनी अचानक आमकां कोणाक नोटीस दिनासतना सरपंच येयली आनी आपले कोण वकस घेवन येयली। आमी एक्चुली ते पंचायतीचेच वकस म्हणून समजल्ली, पूण एक्चुली ते पंचायतीचे वकस नासले, ते सगळे तेच जेणे आमचेर हांगा कंप्लेन केल्ली पळय त्याच मनशाचो चेडो प्लस तेजे सॉमिलान जे कामांक आसतात पळय तेजे वकस, ते सगळे आपलीच गाडी घेवन हांगा येवन आमचे सगळे सोपे घेवन गेली। सोपे गेले उपरांत सरपंच हांगा येयल्ली पूण आपली एसी गाडयेन घेवन वारें घेताली। सो आमी सगळ्यांनी मेळून थंय वचून तिका विचारलें की बाबा तूं हें केलां तें कितें केलां, तुका जर व्हरपाचेंच आसलें तूं व्हरचें आसलें। पूण तेणें आमच्या हांगा वाजांची अशें तुमकां दाखयताय पळय सगळी मोड तोड करून आनी सगळे बँचीस हालोवन धरून सगळे ती घेवन गेली आनी दादागिरी उलट आमचेर करूंक लागली की आमी इलिगली हे सगळे सोपे हाडल्यात। सो आतां तुमकां सगळ्यांक हें जालें म्हणणें, आतां तुमी रेजिडंट्स कोण आसात तांचे कडेन उलयात आनी आयकात ती कितें म्हणटा ताजे विशीं। हॅलो, हे आमकां आमी जागो आसलो पळय तो सगळो हाजो डंपींग एरिया केल्लो आनी सगळीं वेस्ट हाडून हाडून उडयताले आनी सुणी सगळीं हांगासर हाडून रस्त्यार कोत्तालीं। सो आमकां कितें जाय हालीं हें मातशें डिवलप करूंक जाय, पूण आमी एक्स सरपंच हाडले पळय ताका आमी गमयल्लें मातशें कितें आमकां हें साफ करून दी म्हूण, पूण ती साफ करूंक सोदिनात आनी कांयच एक्शन घेनात, ताका लागून आमी सगळीं आमची शेजार सांबार आसा पळय ती विलेजीची हाडून आमी एक तें साफ केलें मानाय लावन दोग जाण आनी हांगासर भांग घातलेले। पूण आमचे आतां सरपंच आसा पळय तांकां ते आमकां आमी आपुणूय करना डिवलॉपमेंट आनी आमकांय करूंक दिना, पूण हांव नको तांच्या मनान कितें आसा पळय तो, पूण आमच्या ऑपोजीट कोण आसा पळय तो ताजो रिलेटीव तुका आतां सगळें सांगलां आसलेलें, पूण हांव तुका लांब करून सांगिना, पूण तूं ती सारकी सरपंच ताजे वाटेन गेल्या आनी आमच्यान आयकून घेना आनी पुलिसाक काडून सगळें हांगा हे बांग काडून व्हेल्यात, इतलें आमकां हें केलां। पूण तूं आमकां तुमचो आदार जाय कितें पळय तें आमी सगळें बरेंपण करता आमच्या शेजार सांबाऱ्याक आनी ल्हान व्हड आसा पळय तांकां, पूण तो आपणाचें बरेंपण पळयता, तो आपणाच्या जिवाचें पळयता, आमकां नाका दुसऱ्यांक त्रास दिल्ले, पूण आमी दुसऱ्यांचें चिंता, पूण तो दुसऱ्यांचें चिंतिना, तो आपणाच्या जिवाचें चिंता।
पूण कितें पळय तें तुवें आमकां आदार करात आनी बरें पळय तें सुदारप करात आमच्या कुशीक. बाय तुमकां कितें सांगूंक जाय हेज्या विशयी? म्हाका इतलेंच उलोवंक जाय, कितें आमकां कितें जाता पळय तें हिंगा नितळ जावंक जाय, आनी हें वता हे सायडीच्यान हें करूंक सोदता पळय तें आमकां नाका. गाडयो हें व्हरोंक सोदता पळय तो आमच्या दारांतल्यान, आमकां हिंगा बसोंक जाय म्हणून हें जाणट्यांक नेणट्यांक कोण हेवताय भुरग्यांक तेंकां आमी हें केलां बरें. आं तितलेंच आमकां जाय की आमकां हेंच आसलोलें, आनी ती डंपींग एरिया आमकां पोत्तून आमकां गार्बेज करलोली नाका, कित्याक सगळें दारांनी पावता, रस्त्यार पावता, दारांनी पावता. थोड्यांची घरां आहाय हिंगा रस्त्याकूच, तांच्या दारांनी पावता. आनी आमकां ती सुणी व्हरताय आनी सगळीं आमच्या दारांनी कोत्ताय. सो ताका लागून आमकां मातशें हें हिंगा नितळ केलोलें जाय, इतलेंच आमी म्हणपाचें. आमी हांगासर सगळीं जाणां एकठांय जावन आमी सगळें हांगासर नितळ केल्लें, आनी हांगासर आमी बँच घातलेले, आमकां वॉर्ड मेंबरान दिल्ले ते. पूण हांगासर तेंच्या आमी हे बांक घातली ना बराबर, आनीक थोड्या दिसांनी मागीर लॉकडावन आसले पळय तेन्ना हेंच्यांनी हांगासर ते कड्डे फातरांचे पळय दुरीग आसले ते काडून हांगासर मागीर हें बांदकाम करून तेणीन घेतले, आनी हांगासर ही गेट दवरपाक हें केलें. त्या खातीर आमकां तो आतां खूब त्रास करता, तेन्ना तुमी उपकार मागता की तुमी आमचेर व्हडले उपकार करून हांगासर कितें नितळसाय दिवची. देव बरें करूं. आमकां बसोंकूच जाय हांगासर म्हणून सगळें नितळ करतालीं, कितलीं वर्सां जालीं ती नितळ करता म्हणून आमकां बसोंक मातशें म्हटलें मेळटा म्हणून आमी केलें. असलें जातालें म्हणून कोणा तें खूब केलें आमकां त्रास. तुम्ही किती सांगू सोदतात? सांगू शकतात. आमचो एक भाव प्रवीण शिरोडकरान हेणे हेच्या दुरीक इल्लिगल आसा म्हणून एक कंप्लेन घालतली पंचायतीन. तेजे कांय एक्शन कांय घेवंक ना सरपंचान म्हटलं, आनी ती सरपंच ते दीस येवन हांगा कितें आमी सोपे घातलेले इल्ले कितें डेवलपमेंट कितें करपाक ते घेवन गेली, आनी ते हे पळोवन गेली, आनी हे आतां काम अजुनूय तेंच्यांनी आतां गेट घालपाक आसात ते, तरी आमकां तेंचे उत्तर दिवंक ना तेंच्यांनी कितें कंप्लेन घातला पळय ते इन्स्पेक्शन कांय जावंक ना अजून. हितून सारकें कळटा की सरपंच आमच्या वाटेन ना, सरपंच ते एकल्याक ताका एकल्याक सपोर्ट करता, आनी आमी कोण लोक आसा पळय तांकां कांयच हें ना सरपंचाचें. हेजें आमकां कळ येता सारकें की सरपंच आमच्या वाटेन ना. आतां आमचें इतलेंच हें आसा की आमकां हांगा हें केलां तें मातशें.